दैविक संदेश देवाच्या उतरांच्या नियाळाक तुमका सर्वांक माये मोगाचो स्वागत। आज आमी एंतेकोस्ताचो वा पवित्र आत्म्याच्या येण्याचो दीस संभ्रमता। पवित्र आत्मो उज्यांच्या जिबा रुपात अपोस्तलांचेर आनी मोरयेचेर देवलो। दारां धांपून आसले ते दारां उगडन भायर आयले, तोंडां धांपून आसले ते तोंडां उगडन जिदूची स्वार्था परगट करूंक लागले। आज आमचे थंय तेंच बदलावण जावंक जाय। आमी तोंड धांपून रावन आसतना काळजांत विरुची स्वार्था धांपून दवरिनासतना ती स्वार्था धीरान परगट करूंक जाय। दुसरें जावन जेजून म्हणलें, हांव तुमकां अनाथा बरी सोड वचना, हांव तुमकां पाराक्लेत दितलो, बुसवंदार दितलो, मजतदार दितलो। आनी तो मजतदार आमचे थंय आयला, ताच्या मजतीन जेजू खातीर आमी जियेवया। आनी तिसरें जावन पवित्र आत्मो आमकां मागणे करूंक शिकयता। आमकां मागणे करूंक कळनातल्या वेळार आमच्या तोंडात उतरां घाल देवाच्या कुशे प्रमाणे मागूंक तो आमकां शिकयता। तर मागया, धाड तुज्या आत्म्याक सर्वेस्परा, संवसाराचे आनी म्हजे तूं रूप तूं नवें कर आनी म्हाका रुपांतर कर।